Goyan Wagna. Many a time the government denies the presence of the big cat in Goa. But in a shocking revelation, Goa's most well-known environmentalist, Rajendra Kerkar, has shown proof of India's national animal being present in Goa. But this time it comes with a sad story. Kerkar discovered the dead body of the tiger in Aglot Sakoda area. More importantly, the tiger's nails and teeth were found missing. Questions are now being asked if it was a case of poisoning, poaching, or accidental death. Kerkar has asked the government authorities, particularly the Forest Department, to investigate the case at the earliest. उत्तर गोवा वन विभागाच्या धारबांदोडा ह्या तालुक्यान आसपावपी आगलोट ह्या गांवान एक वाघ जो आसा तो अत्यंत कुजलेल्या अवस्थेन मेळ्ळलो आसा. गोंयान वाघ ना अशें परते परते म्हणटात, पूण 2009 ते 2019 ह्या वर्सा 5 वाघ जे आसा ते मेल्ले आसा. आनी आतां परतो एकदा 2026 आमकां एप्रील म्हयन्याच्या उपरांत मे म्हयन्यान एक वाघ जो आसा तो मेल्लेचे तेचे कलेवर जे आसा ते आमकां दिश्टी पडलेले आसा. हांव गोंयच्या वेगवेगळ्या रानांनी फिरत आसता आनी ते फिरत आसतना अशा प्रकारची म्हायती मेळ्ळी की एक वाघ जो आसा तो कुजलेल्या अवस्थेन आगलोट हांगासर पानस म्हणून जो आसा वाडो त्या वाठारांत एका खाजगी वन क्षेत्रा भितर ज्या वाठारांत हांगासर वन खातें जें आसा सतपालचें त्या वाठारा सावन एका ह्या जंगली भागान हो वाघ जो आसा तो अत्यंत विकल अवस्थेन मेळ्ळलो आसा. आतां ताका कोणी मारला काय ताका दुसऱ्या जनावरान मारला हें सांगप खूब कठीण आसा, पूण तेचे दांत जे आसा आनी पंजाची नाखटां जी आसा ती गायब जाल्लेली आसा. गोंय सरकारान बेगोबेग हेची दखल घेवन ह्या घटनेची चवकशी करपाक जाय आनी एकंदर हे वाघ मारपाचें जें प्रकरण आसा तें गांभिर्यान घेवपाक जाय. गोंयान वाघ ना म्हणटात आनी हो 6वो वाघ जो आसा तो परतो एकदा धारबांदोडा हांगासर मेल्लो आमकां दिश्टी पडटा. Like, subscribe and get notified. चार चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी मुजळ्यात पळया न्ही. बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा. म्हणजे एसी. स्मार्ट गेट. गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. वर्क फ्रॉम गुरुजी गाडी जाली, एसी जालो. आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता. म्हणजे भांगर. भांगरा वालोर भुरगीं पसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स.